हांवें म्हाजो आमदारकीचो राजीनामा दिल्लो जाय काय हे झूज जे आसा हो जो सरकार बीजेपीचो आसा हे नालायक जाल्ले आसा. मुखेलमंत्री आसूं जावं टीसीपी मिनिस्टर विश्वेश राणे आसूं तांकां दिसला की ही हुकुमशाही हो सालाजार रूल एक सांगपाक सोदता. ते 70चे लोक येयल्ले आसा. हांव सांगपाक सोदता तुका जरी खबर आसना काल म्हाज्या आवयन तरी सांगलें की आमचेय मातशे तरी रूट त्या 70न आसा. त्या टायमार जेन्ना अशें हुकुमशाही करताले थोडे भितरल्या भितर सेटिंगां करताले ते टायमार पासून आज सुटकेस जुजारी फाटी सरोंक ना. वीरगतीक पावले पण फाटी सरोंक ना आनी आमी वीरगतीक पावल्यार आमकां फरक पडपाचो ना. आमी ह्या पद्दतीक लागून झूज दितले. आज खूब जाण येवन बाबडी रडपाक लागली, विरेश तू कित्याक करता अशें, विरेश तू अशें कित्याक घेवन बसला, हे कित्याक लागून जाय. अरे म्हाका एकूच विचारपाचें आसा तुमकां आनी कितें उपाय आसा. आयज जेन्ना इतली आमी मेमोरेंडम दिली, इतले आमी आमचे डिमांड मांडले, ह्या सरकाराक पडलें ना. आमी म्हणटा ते पुलिसांचे, ते पुलीस तरी ड्युटेर आसा. हांव स्वता म्हाका उखलून हाडला पण म्हाका तेंचे बद्दल राग वना. जावं तो कोण मामलेदार आसूं, जे मामलेदार येता तेंच्या बद्दल म्हाका कोणाच्या बद्दल राग ना. पण इतलेंच दिसता की जो सरकार आसा आनी सरकारान जितले आमदार जे रुलींग पक्षान आयज आसा तेय पळयता आसतले हे कितें चल्लां ते गोंयान, हें जावपाक दिवनाका. हांव हांगा ह्या आझाद मैदानाचेर आसतलो. हो उपोशण करपाचो कारण म्हटल्यार गोंयकारांक युनायटेड हाडपाक जाय. आनी हे गोंय जे आसा ह्या 39A विरुद्धांचो लढो आसा, हो लढो जेतीवन जावपाक जाय. जाय काय नाका. हांव तुमकां सगळ्यांक हात जोडून मागता, वीक जावया नाका. एकदां आमकांय दिसता हांव वीक जाता, पण तुम्ही म्हाका घट करपाक जाय. थोडे काल राती मातसो प्रेशर वयर सकयल जाता म्हणून वीक जालो, बाबा नाका पुरो ते म्हणून लागले. हांव एक सांगता, आमी आयज वीक जाले नाल्यार हे जे म्हणटा पळय 45,000 लोकांक घेवन येतले म्हणटा पळय ते घट जातले. तांकां हाडूं रे, आमकां फरक पडना. हांव तांकां आव्हान करता, हाड. तुजे कडेन कितली कापास्ताद आसा पळय, तुजे कडेन कितली कापास्ताद आसा पळय ती तुजी कापास्ताद लाय. आनी आमी बिंग अ गोंयकार, हांव सामान्य गोंयकार, एक बारीक गोंयकार, हांव बारीक मूय म्हणूंक शकता. तूं मूय आनी तूं हत्ती आसतलो, तूं व्हडलो हे जाला, राजा जाला, डायनोसर जाला. ते आयज डायनोसर ना, तूं डायनोसर जाला. जाता इतको प्रयत्न कर. पण एकूच सांगता, आमचें गोंय आमी हें विकपाक दिवपाचें ना. हें गोंय ह्या व्हडले व्हडले अब्जोपती जे जागे घेवन कन्वर्ट करता, व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनां बांदता आनी आमच्या बारीक लोकांक काबार करता, तेंच्या हातीन दिवपाचें ना. हांव परत एकदां एक रिक्वेस्ट म्हणून परत रिक्वेस्ट करता, रिक्वेस्ट. आयच्या दिसा भितर तुमचे कडेन जाता, सरकारा कडेन जाय जाल्यार सगळें जाता. मुखेलमंत्र्यान अजून पर्यंत स्टेटमेंट दिवना. म्हाका कळना मुखेलमंत्री कितें करता, हाजे तर सोडून दी. हांव तरी विरोधी पक्ष म्हणटलो, होच म्हणटलो, ताका जखमार म्हणटलो. पण बाबडी ही बायलां जाणटेली आसा, ह्या बायलांक लागून तुवें कितें तरी उलोवंक जाय आसलें. तुम्ही 1 आणि 2 करता आणि आमच्या गोंयकारांक काय पळयना. आणि हांव मागता जे कोण आयज बीजेपीक सपोर्ट करता तेंचे कडेन मागता, तेंच्या लिडरांकडे मागता, तेंच्या आमदारांकडे मागता, चिता मातशें तुमच्या काळजान हे काळजान हात घालून पळया. तुमच्या जाणट्यांक याद करा, ज्या जाणट्यांनी हे दोंगर पळयल्ले, ज्या जाणट्यांनी शेतां पळयल्ली, ज्या जाणट्यांनी ह्यो न्हंयो पळयल्ल्यो,
ह्या जाणट्या याद करा की ह्या जाणट्यांनी तुमकां कितें शिकयला आनी हे तुमकां शिकयल्लें आसा आनी तुम्ही खंयचोय धर्म मानता, तुम्ही खंयची जात मानता, ते जातीन तुमकां कितें शिकयला आनी सत्यवादी आसा जाल्यार भायर सरा. ह्या लढा विरुद्ध आमच्या वांगडा एकजुटीन भायर सरा. हो लढो फक्त ऑपोजिशनाचो न्हू, हो लढो प्रत्येक गोंयकाराचो आसा. हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आसा. दिवस भायर करपाक जाय. आम्ही गोंयकार एक भावनीक नाते आम्ही सगळे एकमेका कडेन जोडटा. खंयच्याय धर्माचे आसूं, खंयच्याय जातीचे आसूं, खंयच्याय पक्षाचे आसूं, हे भावनीक नाते दवरा. आनी हे समज भावनीक नाते सोंपले जाल्यार गोंयकार सोंपतलो, गोंय सोंपतलें आनी गोंय हे मागीर फुडल्या पिळगेक आमकां कांय मेळपा ना. सो हांव परत तुमकां खरेंच तुमचें जें मन आसा आनी आमचें मन आनी काळीज हे एकजूट धरुया, घट रावया, हे झूज दिवया. आनी जो आमचो डिमांड आसा 39A विरुद्ध, हो डिमांड जेन्ना पर्यंत फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत हांवें जें सांगलेलें आसा की हंगर स्ट्रायकाचेर बसतलो जेन्ना पर्यंत आमचो डिमांड फुलफील जायना.